बाबून आयज आमी येवकार दितात फादर लिनफर्ड जो आमच्या सेमिनारी निवास हांगासर आसा, तशेंच फादर मॅवरिक हे मिसाची भेट भेटूंक स्वबलिदान वांटो घेवन, तशेंच फादर लिनफर्ड आयज मुखेल यादनीक. तशेंच आयज आमी मागता की भाशेन हे मीस पेटयता सगळ्या आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यां पासत कॅतेकिस्टां पासत जी ही परब सुबरमतात. आनी आयज आमी मागुया नातिविदाद ही आमची भयण आपल्या जिविताची 5 वर्सां सुबरमता 85. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक. तशेंच पिटर आनी लुइजा तांच्या लग्नाचो दीस आयज सुबरमतात. तर आमी तांचे पासत मागुया आनी आमचे पासत मागुया सायबडीचे मोजूत आमकां जण एकल्याक सायबडीचे विनवणेन आमचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जिवंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो आनी भुरग्यांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा मारिया मायच्या जल्माची परब समरमता. 9 दीस तिच्या वेगवेगळ्या माथाळ्यांचेर नियाळ केल्या उपरांत आयज व्हडी खुशेन हे परबेक आमी एकठांय जाल्या. मनशां, फामिली, ओस्तोऱ्या आनी सगळ्या देशा मदली देवान मारयेक जेजूची आवय जावं भिसून काडली. नोमान आनी कुरपेन भरलेली ओस्तोरी म्हूण देवान तिका पाचारली. देवाचो गूट मानून घेवन जेजूक ती तारणाचो इतिहास घडोवंक वाट जाता. ह्या तारणाच्या इतिहासा वरवीं बरवासो बांदून येता. मारयेच्या जल्मान मनीसकुळाक बरवासो जल्मता. बरवासो आमकां फटयना आनी होच बरवासो आमकां सोत, वाट आनी जिवीत जाता. मारिया बांबिना वो बेबी मेरी ह्या सायबिणीच्या सोयंबाचो आयज आमी उगडास करता. सुपली मारिया आयज भुरग्यांक आनी आमकां एका ल्हान भुरग्या भाशेन जावंक आपयता. टू बी चायल्ड लायक. जेजू म्हणटा, भुरग्यांक म्हजे सरशी येवन दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गीचें राज असल्यांचेंच. आयज मारिया माय आमकां ताच्या पुताशी वचूंक वाट जाता. तशेंच आयज खेरीत भाशेन आमच्या फिरगोजेन आमी आवयांचो दीस मनयता. एके आवयच्या त्यागाक, सोरो नासलेल्या मोगाक आनी तिचे वरवीं देवान सांगलेले भाशेन मनीसकूळ वाडोवन चोडोन ती प्रितूम सफळ करता म्हूण आमी ताचे हे रोसनी पासत देवाक दिनवासता. तर ह्या मिसान आमी मारिया भाशेन देवाच्या उल्याक उक्ती रावूं आनी मारियाचो जल्म मनशा कुळाक बरवाशाची खुणा ह्या विशयाचेर नियाळ फुडें व्हरतना आमच्या फिरगोजेच्या आनी सगळ्या आवयां पासत आमची मागणी उबारुया. आनी हो विशय आनी ही चिंतना आमच्या मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी खालतिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर परवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. सोर्गीच्या बापा, आमच्या सोडवणाराक मनशा सोयीम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान बागयोत आंकवार मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोरमता. तुवें विचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता, जुदाच्या कुळामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मतलो. ताचो ओरोंब न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यंत सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो.
उपरांत तांच्या भावा भयणीचो एक उरलेलो जोमो इस्रायलाच्या पुता धुवांच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चरयतलो. आनी ती भिरांती विणे रावतली, कित्याक तेन्ना थावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमांचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गायनान जातलो. तुझ्या दारांत सुटला म्हणून आनंद बरी जावं मोचे खाली सर्वेस्परा सवे आनंदा मुरगोठा सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायो नोखायता बोवार्ता सर्वेस्पराच्या नावाक स्तोत्र सोर गीत गायता सर्वेस्परा सवे हांव आनंदा मुरगोठा Salves potum ce Sophiasu. Motiva pormone Gesù Christa ce shuvortoma.
जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्राहमाचो पूत ही ताची पिळगी. अब्राहमाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मलो जुदा आनी ताचे भाव, जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेजरोन, हेजरोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अमिनादाब, अमिनादाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज हाची आवय राहाब, बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ, ओबेदाक जल्मलो जेस्से आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा, दावीद राजाक जल्मलो सालमाव हाची आवय उरियाची पोतीन, सालमाक जल्मलो रोबोआम, रोबोआमाक जल्मलो अबियास, अबियासाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोजाफात, जोजाफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओजियास, ओजियासाक जल्मलो जोथाम, जोथामाक जल्मलो आखाज, आखाजाक जल्मलो एजेकियास, एजेकियासाक जल्मलो मानासे, मानासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मले जेकोनियास आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पोरजेक बाबुलोनांत निर्वाशी करून व्हेली. बाबुलोनाच्या परदेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातियेल, सालातियेलाक जल्मलो जोरोबाबेल, जोरोबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एलियाकीम, एलियाकीमाक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो अकीम, अकीमाक जल्मलो एलियाद, एलियादाक जल्मलो एलियाजार, एलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारयेचो पोती, हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जाल्ली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केल्लें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतनी सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें एक सांगलेलें, पळयात, एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली, ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें मोगाळ भयणीनो आनी बाबानो, बागयांत आंकवार
मारयेच्या जल्माची परब आयज आमी समोरुमता आनी ह्या परबे समयार हो नियाळ तुमचे मुखार दवरतना मारयेचें जिवीत आनी तेच बरें आमचें जिवीत तिचे देखींतल्यान कशे तरेन पुर्तेपणी बरेपणी जिवंक जाता हाचे वयर आयज आमी नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमचे भारतीय संस्कृतायेंत इन इंडियन कल्चर एक फूल जाका खूब म्हत्व आसा आनी तें आमी जायते तरेन ताचे विशीं नियाळ करूंक जाता तें म्हटल्यार लोटस कमळ. आनी हें फूल जायतें आमकां शिकयता. म्हणटालो ते परी आमची भारतीय संस्कृतायेंत आमी जर हे नदरेन आमी हें फूल पळयलें जाल्यार आमी म्हणूंक जाता हें फूल खुणायता प्युरिटी, नितळपण, निर्मळपण. आनी हें फूल जरी तर हे गूण खुणायता जाल्यार हें फूल खंयचर फुलता तें आमी नियाळूंक फावो वा तें आमी विसरूंक फावना. आनी आमी पळयलें जाल्यार हें फूल निवळ वा नितळ उदकान किल्लो ना. तें उदीक मातशें बुरशें कशें. आनी हें उदीक बुरशें आसतनाय ह्या फुलाची सोबिताय ताचेर कसलोच प्रभाव जायना. जरी तर उदक घडयेक निवळ ना तरी आसतना फूल सोबीत. आनी जेन्ना अशें आमी पळयता जाल्यार आमी म्हणूंक जाता की आमची सुरवात वा आमचो जल्म खंयचरूय आसूं पूण आमचो शेवट कितें जातलो तें आमच्या हातांत आसा. Our beginnings do not define our destiny. आमी जर हांवें जर विचारलें तुमच्या जल्माची तारीख कितें जाल्यार रोखडीच आमी आमच्या जल्माची तारीख सांगतले अमके तारखेर आमी जल्म घेतला. पूण जरी तर हांवें विचारलें तुजो जल्म खंय जातलो हाचे वयर तुमकां कितें तरी मेकळेपण आसलें. Did you have the freedom to choose as to where you were born? जाल्यार दुबावीन आमचो जबाब जातलो ना. खंयचर आमी जल्मतले हें आमी थारावंक नात. म्हजो आवय बापूय कोण जातलो, हांव खंयच्या घराण्यांत जल्मतलो वा जल्मतली, हांव खंयच्या गांवांत जल्मतली वा जल्मतलो, हांव खंयच्या देशांत जल्मूंक येतलो हाचे विशीं आमकां मेकळेपण नासलें. वी डीड नॉट चूज एज टू वे वी वूड लायक टू बी बॉर्न, टू whom we would like to be born. We were born. आनी एकलो जाणार ह्याच वस्तूचेर नियाळ करून म्हणटा, this aspect reveals to us our thrownness. आमी एका घराब्यांत, एका समाजांत, एका देशांत, गांवांत वा खंयचीय नदरेन आमी पळोवंक आमी थंयसर आसा वो तें उतर म्हणटात आमी पडलेलीं आसा थंयसर. वी डीड नॉट चूज टू बी देर, वी आर थ्रोन इन दॅट सिट्युएशन. मारयेच्या जिविताचेर जर आमी नदर मारली जाल्यार अशेंच आमी पळयता. कोणाक ती जल्मतली आसली हें तिणेन थारावंक ना. खंयच्या गांवांत ती जल्मतली आसली हें तिणेन थारावंक ना. कितें ती कोत्तली आसली घडयेक उपरांत तिणेन ओय म्हटलें. पूण ह्यो वस्तू जल्मा विशीं वस्तू तिच्यान थारावंक नात. आनी ती आमी इतिहासान पळयता एका गरीब घराब्यांत जल्मली. ती एका नगरांत जल्मली जाका जंयसर चड मान नासलो. नाजारेत शारांत सावन कितें बरें येवंक जाता अशें आमी पुस्तकांत वाचता.
म्हणटच ती शी वॉज ऑल्सो थ्रोन into a family, into a situation, into a nation, into a region. पूण मोगाळ इश्टानो, जरी तर आमी खंयचोर जल्म घेतल्या हाच्या विशीं आमकां मेकळेपण ना, जरी तर आमी कोणा वरवीं जल्माक येतल्या हाचे विशीं आमकां मेकळेपण ना, तरी आमच्या जिवितांत आमी हें सत बाळगून दवरूंक जाय की जोण एकलो आमी जल्माक ह्या संवसारांत आयल्या जाल्यार आमी मोलादीक. वी आर प्रेशियस इन दी आयज ऑफ गॉड. आनी बोगोर बोगोर आदल्या कोरारांत तशेंच नव्या कोरारांत हें सत आमकां थावे जाता. जावं प्रवादी जावं शुभ वर्तमानकार आमकां बोगोर बोगोर आमचें मन उजवाडायतात. आमी जर जल्माक आयल्यान देवान आमकां रचल्यान जाल्यार वी आर प्रेशियस इन दी आयज ऑफ गॉड. इजायास प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा की देवान आमकां आपल्या हातांनी कांतयल्यांत. गॉड हॅज कार्व्ड अस इन बाय हीज हँड्स. तेच भाशेन स्तोत्रकार आमकां सांगतात की आमच्या आवयत्या कुसव्यांतूच देवान आमकां एके भाशेन विणल्यान. गॉड हॅज नीट अस इन आवर मदर्स वूम. म्हणटच इतली आमी देवाच्या नदरे मुखार मोलादीक. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी खुशालकाय अनुभवता. वी एक्सपिरियन्स जॉय. आनी तेच भाशेन केन्नाय ही खुशालकाय सकयल वेता आनी आमी निराशी जाता. आनी जरी तर एके वळीन आमी आमचें जिवीत आटापलें, इफ यू कॅन समरायज आवर लायफ into a segment or a line, जाल्यार आमी म्हणूंक जाता आमचे जिविताची भावना, our feelings always go up and down. कोणें आमकां कितें बरें उतर दिलें आमी खुशाल जाता, कितें वायट म्हटलें रोखडेंच आमी निराशी वा दुखी जाता. आनी हें वयर सकयल आमच्या जिवितांत बोगोर बोगोर जाता. आनी अदीक करून हें घडटा दुसऱ्या वरवीं. दुसऱ्यांनी आमकां कितें म्हटलें जाल्यार आमकां तें लागता आनी घडयेक बरें दिसता ओ वायट दिसता. आनी हाका लागून आमची खुशालकाय वयर खाला वचत रावता. पूण एक सत जर आमी आमच्या जिवितांत बाळगून दवरलें जाल्यार दुसरी कितेंय म्हणत आमच्या जिवितांत सदांच खुशालकाय आमी अनुभवतल्या. आनी तें सत म्हटल्यार आमी देवाची मालगोडी. वी आर द बिलवड सन्स एंड डॉटर्स ऑफ गॉड. हें सत जर हांवें मानून घेतलें जाल्यार कोणेंय कितेंय म्हणूंक हांव देवाचो मालगडो. हें सत जर हांवें मानून घेतलें, आवर लायफ वील नॉट बी अफेक्टेड बाय द कॉमेंट्स, द वर्ड्स ऑफ अदर्स. आनी आयज आमी मारयेचो जल्म नियाळटना आमच्याय जल्मान हेंच सत मानून घेवंक आमकां उलो आसा. तिसरे सुवातेर जरी तर आमकां देवान रचल्यांत, जरी तर आमी देवान विचून काडलेली जाल्यार आमी देवाचें आपोवणें मानून घेवची गरज. पूण हें आसतनाय वी आर नॉट इनडिस्पेन्सिबल. वी आर प्रेशियस इन द सायट ऑफ गॉड. पूण तरी आसतना आमी जर देवाच्या वावराक खाण दिना जाल्यार देवाचें वावर मुखार वेचना अशें कांय ना. देवाची एक मांडणी आसा आनी देव आमचो सहकार मागता. पूण हांव सहकार दिवं वा ना दिवं देवाचो वावर मुखार वेतलो. म्हणटच म्हज्या जिवितांत ही खालतीकाय आसूंक जाय की हांव जर देवाक ओय म्हणटा जाल्यार हांव देवाच्या वावरान सहभागिली जाता. आय कंट्रिब्यूट टू दी एफर्ट, to the plan of God. But I should not consider myself as indispensable. जायते फावटी अशें घडटा, हांव ना जाल्यार सगळें कोसवतलें अशें आमकां दिसता. आनी तेन्ना आमी दुसऱ्याक घडयेक दुखोवंक शकता. बिकॉज आय थिंक हाय अबावट माय सेल्फ. म्हणटच हांव ह्या संवसारांत जल्माक आयलां, देवान आपली मांडणी म्हज्या मुखार दवरल्या. जरी तर हांव हे मांडणेक होयकार दिता जाल्यार
हांव देवाक सहकार दितां, कोणाक वडवीकाय आसची न्हय. आनी चवथे सुवातेर आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत एक मिसांव आसा. वी हॅव अ प्लॅन वीच इज लेड बिफोर अस बाय गॉड. हें आमी ओळखून घेवंक गरज. एक मोटिवेशनल स्पीकर वेन डायर म्हणून आसा, ताणें जायतीं भाशणां दिल्यान आनी जायतें बरें तो सांगता. आनी एका भाशणान तो सांगता that each of us has a song which only we as individuals can sing. And the tragedy would be that if we die without singing that song. The tragedy is not if we die, but we die without singing that song. एक आमकां मांडणी आसा वो दुसरे भाशेन देवाचो प्लॅन आसा आमचे सगळें, आनी तो आमी साकार करूंक फावो. आनी हाची खुणाक म्हणटा तो एक गीत. तें गीत हांवेंच गावंक जाता. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता मारयेचें तुस्त गीत, वो मॅग्निफिकात आमी म्हणटा. आनी हें गीत मारयेन गायलें जेन्ना ती एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली, थंयसर हें आमकां मेळटा मारयेचें तुस्त गीत. आनी हें तुस्त गीत तिणेन त्याच दिसा गावंक ना, पूण आपल्या जिविताच्या शेवटाक पर्यान तिणेन ही देवाचें तुस्त गीत ती गायत रावली. आनी हेंच जावन गेलें तिचें मिसांव. ही आसली तिची डेस्टिनी. आयज जेन्ना आमी तिची जल्माची परब समोरता, पयले सुवातेर आमकां आव्हान, आमकां आपोवणें टू एक्सेप्ट आवर लायफ एज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. आमी खंयसरूय आसूं, खंयच्याय गोराब्यांत आसूं, खंयच्याय फिरगोजेंत आसूं, खंयच्याय गांवांत देसांत आसूं, आमचें जिवीत आमी जल्म घेतला जाल्यार हें देवाचें आमकां जण एकल्याक देणें. हें सोत आमी मानून घेवंक फावो. दुसरे सुवातेर वी नीड टू लिव फॉर समथींग ग्रेटर. म्हणजे आमच्याकून व्हडलें कितें जोडून घेवंक वो तसलो वावर करूंक आमी आमचो हावेस जावंक फावो. वी नीड टू लिव अ लायफ which is not self-centered, but towards service of the other. म्हज्या व्हडपणा पासत वो म्हजी सपनां साकार करचे पासतूच म्हजें जिवीत जिवंक हें म्हाका सबना. पूण समाजांत वो म्हजे समुदायांत हांव कितें योगदान दितां ह्या वरवीं म्हजें जिवीत व्हड जावंक पावता. तिसरे सुवातेर माय येस नीड्स टू बी अ कंटिन्युअस येस. मारयेन देवाची मांडणेक होयकार दिलो. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरां परमणें. हो होयकार त्याच दिसा वो तेच घडये न्हय, पूण सदांच तिणेन दिलो. दर दिसा दर वर्सा जिविताच्या शेवटाक पर्यंत. आनी तेच भाशेन आमच्या जिवितांत जर आमी देवाचे मांडणेक होयकार दिता जाल्यार सदांच आमी ओय म्हणूंक जाय. एवरी सिंगल डे ऑफ आवर लायफ. आनी निमाणे सुवातेर आमी देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत जिवची गरज. ट्रस्ट इन दी प्रोविडन्स ऑफ गॉड. जरी तर आमी समाजांत संवसारांत आमच्या जिवितांत कितेंय अनुभवूंक पावतले हांव कितेंय, इफ यू हॅव टू अकम्प्लिश एनीथींग इन आवर लायव्स, इट कॅनॉट बी विदाउट द पावर ऑफ गॉड एंड द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्या विणे, त्रिएक देवा विणे आमच्या जिवितांत आमी कांयच करूंक जायना. आनी हाकाच लागून त्रिएका देवाचेर आमी सदांच विस्वास दवरूंक फावो. मारयेन आपल्या जिवितांत हेंच केलें. आमी तिच्या जल्माची परब समोरमता आसतना, आमच्या जल्माचेर जिविताचेर नियाळ करता आसतना
हेच करूंक तिच्या पावलांनी चलूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खाल आसलोले देवाचे पोरचे क्रिस्ती मूल्य विस्तारूंक आनी तांणी आपलें कुटुंब मारये भाशेन क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडूंक बापा लागीं मागुया. वेगवेगळ्या धर्मीक कुटुंब संवसाराचे गुलाम न्हय हे सत दर एका राजकीय फुडाऱ्यान वळखून घेवंक धर्मा मदें अंतर करिनासतना आमच्या देशान फावो ती शांती आनी मोग निर्माण करूंक बापा लागीं मागुया. मारयेन देवाचे येवजणेक पाठिंबो दिलो. देवाच्या हातान आपलें जिवीत घातलें. तिची देख घेवन आनी आमचें जिवीत बापाक भेटोवंक दर घडये मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागूंक आमकां शिकय म्हूण देवा लागीं मागुया. आंकवार मारये भाशेन आनी भोव करून आमच्या आवय आनी आमचें कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमी जेजूच्या पवित्रपणाचे गवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आयचे परबे दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. सुपुल्ले मारयेच्या आदारा आनी कृपे वरवीं ती जेजूची उपकार जावंक पावूंक तांचे पासत आमची मागणी उबारुया आनी तांकां शिकोवपी देव संदेशकाराचे देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. ह्या वेळार ओगेपणान आमची खाजगी मागणी बापाक आमी उबारुया. सर्गीच्या बापा, बाबार्थान विस्वासान ही मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यान आमच्या जिविता पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी आमचें जिवीत मारये भाशेन तुका समर्पूंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाखाली न्हय, आमच्या नक्के पवित्र इच्छादा सर्वेस्वर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर वणावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काहळ जावं पारुया. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सोर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ठाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जोल्मोल्ले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट परगोटुया. जीवन कोणामी परगोटा. तू
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sorvespra akke pritumicher vistalole, तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवणी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दरमिल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर बो करून आमच्या आवयो जे सोंपून गेल्या तांचे उगडास करुया. तांकां तुजे हस्तकुद मेलना समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची बो करून आयज जेन्ना आमी आवयांचो दीस करता तांचे पासत आमी मागुया जिवे आसल्या पासत पिडेत आसा ते आमच्या आवयो जावं आमच्या हॉस्पिटलान घरांनी ताका पेकोणी फावो जावंक बो करून पेरपेतान पियेदा ताका आमी पेकोणी मागता. आयज लग्नाचो दीस संभ्रमता पिटान लुइजा तशेंच जल्माचो दीस संभ्रमता अशीं 5 वर्सां नातिविदाद ताचेर आशिर्वाद घाल आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस ताचेर आशिर्वाद घाल. अशें अंकवार मर देवाची माये संगाती तिचे पती भाग्यन जुसे भाग्यन दवरता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पाकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिनाका. सर्वेस्परासोर बायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाच्यान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन भुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी.
पण तुझ्या आत्म्यान म्हाका भलायकी मेळटली. To thee.
मोगाला जेजू आमी तुका दिनवासतांव ह्या वेल्यार तूं आमच्या काळजांनी आयलाय म्हूण तुजे आवयचे तरेकवार रुपाचेर आमी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी नियाळ केला तिचेच देखीन आमी आमचे जिविताची नवसरी करूंक तुजो आदार आमकां दी तूच जावन आमचे बोल तुजे आसण्यान आमची बदलणी जावं आनी सायबीण मायचे तत्वांनी आनी पावलांनी चलूंक तुजो आदार आमकां दी आर्गां तुका जेजू मोयमा आसनी वाकाणणी तुका जेजू आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बोरमासो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाशी आनी संतोशभरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सोयंबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक समेस्त मनशांक फावो कोर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूची नांवी. बसात. Father Linford, Father Maverick, and म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक एक कुशाल बरीत परब हांव म्हणटा. हॅपी फीस्ट टू यू. सायबिणीन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. भोव करून आमची पोरबी आयज आवयांक हॅपी मदर्स डे जी कोण जिवी आसा ती आनी मेल्यांत तांचे पासून आमी देवाक दिनवासता. हांव केद भाशेन दिनवासता त्रियेक देवाक कित्याक आयज हे सगळें जावन नोवेन आनी ह्या फेस्ताची पोरबेची तयारी मीस बरे भाशेन जालें देखून तुमकां उगडास आसल्यार म्हाका दिसता 2021 8 सप्टेंबर कोवीड जाल्या उपरांत आमी 8 तारखेर सप्टेंबराची इगोज उक्ती केल्ली आनी ती आयज पुर्यान उक्ती आसा. आनी 2 वर्सां जेन्ना कोवीड आयलें तेन्ना तुमच्या जाणां कसले आमकां दीस आमी काडल्यात ते पूण आमी सायबिणीचेरूच पातयेवन पोत्तून आमी इगोज उक्ती केली आनी आयज पुर्यान सायबिणीन आमकां राखल्यांत सांबाळ्ळ्यांत. हे पासून आमी ओरी करून सायबिणीची विनवणी आमी मागूंक जाय आनी भोव तरेक आमी दिनवासूंक जाय. आमच्या जिवितांत आमी दिनवासता सगळें बरेपण तिच्या कडल्यान येता हे पासून. फादर लिनफर्ड जो सेनरी निवास दुलेर म्हापसा हांगासर स्टाफ मेंबर आसा आनी प्रेजेंटली आपली डॉक्टरेट आन्सर करपाक तो प्रिपेर करता ताका आमी दिनवासता आनी मागता ताणें हें शिकोवप ताका पुरें करूंक सायब मायन आदार दिवंक. तसोच फादर मेवरीक आमचेच गांवचो जातीपडी आमच्या इगोजीन आमचेच इगोजीन आपल्या गोरचे इगोजीन येता मिसाची भेट भेटोवंक वो कसो आदार दिवंक आमकां पास्टोरल सर्वीस ताकाय बी आमी दिनवासता आनी ताच्या कारितास जो ताचो प्रेसिडेंट आसा
ताजेरूय बी आमी ताच्या खात्याचेर आशिर्वाद मागता. तशेंच आयज 3 वाजता कोय एल्थिया आनी टॅरल आनी दुसरी संदेशकारांनी आनी आमच्या दोतोरीच्या भुरग्यांनी वाजयले आनी गायले ह्या पासत. तशेंच लिजेंड आनी पर्ल ताका रेबेक वाजयल्या पासत 3 वाजता. युकरिस्टिक मिनिस्टर्स, मिडिया आनी ऑल्टर सर्वर्स, तुमी पळयलां आयज ऑल्टर सर्वरांक नवे ड्रेस आमी घातला आनीक हाचो अर्दो कोर्स एक ड्रेसाक पडटात 2,500. सो 3 ड्रेसां आमकां आमची भयण नातिविदाद ताणें स्पॉन्सर केल्यान ताका आमी 3 वाजता. आनी कोणाकूय 3 स्पॉन्सर करूंक जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगचें, म्हणजे 7,500 रुपया. तर तांकांय बी बरे भाशेन तयार करूंक आतां न्हू वावरला ताकाय बी 3 वाजता. आनी ऑल्डर सबरांक बरे भाशेन मिसाची मांडावळ ताणें सांबाळली. PTA मेंबर्स जाणी कॅन्टीन चलयले आमच्या संदेशकारां बरोबर आमकां आदार केलो दुडवांचो, ताकाय बी नांव काडसना सगल्यांक 3 वाजता. तशेंच कांय जाण आमकां दुडवांचो आदार दिला तांचें नांव हांव काडटां. वितोरीन लोबो 5,000, डेल्मेरा फर्नांडीस 3,000, बेलविशो 1,500, रोजी पिकार्दो 500 रुपया, इमानुएल मिल्की बार चॉकलेट, फ्लाविया पेरिस मंच चॉकलेट, जॉन डिसूजा मंच चॉकलेट्स, वेलविशर कटिंग केक, वेलविशर कटिंग केक आनी इथन फर्नांडीस सर्विंग केक. हाका सगल्यांक 3 वाजता तुमी तुमचे फुल पाकळी दिली पसून. तशेंच पॅरिशूट डेकोरेशन करपाक आनी पिटर आनी जेनिफर लायट्यो घालपाक आमकां आदार केलो पासत तांकांय बी 3 वाजता. आमी आतां मॅडल्स आनी बेंतिनां हाचेर आशिर्वाद घालतले. आनी जे भाशेन आमी नोवेनांत नियाळ्ळां एक बेंतिनाचो वालोर तशेंच मेदाल मिलाग्रेजचो वालोर. तर ही फकत आमी भुरग्यांक दितले. सुमार 100 आमची भुरगीं आसा दोतोरीची. आनी तुमकां कोणाक जाय जाल्यार तुमी ऑफिसांत सांगचें आमकां जाय म्हूण तुमकां आमी दुसरे बॉडीक दितले. पूण आयज हे भाशेन भुरग्यांचें फेस्त म्हणटकूच आमी भुरग्यांक आशिर्वाद घातूच दितले भायर. आनीक हे वर्साक जावन आसा जुबली ऑफ मदर्स. तर हे निमतान आमी एक ल्हानसो बूक मार्क तयार केला सगल्या आवयांक. आनीक ज्यो आवयो जाणें नांव दिलां प्रोग्रामाक, आतां आमचो प्रोग्राम आसा तांणी भुरग्यां बरोबर भायर कॉरिडोरान ते वाटेन आमी वेता ते वाटेन तुमी रावची. आनी आतां मीस जाल्या उपरांत आमी आशिर्वाद घातल्या उपरांत हांगासर आमच्यो 9 सायबिण्यो आसात. 9 सायबिण न्हय पूण 9 स्वाताच्यो सायबिण दिसती पळयल्यो जावं डिवोशन सायबिणीच्यो ज्यो आमी नियाळ्ळां त्यो हांगासर येतल्यो आनी केक काततल्यो आपली बर्थडेची केक. तर हांगासर ती आसा चुगली न्हेसोवन त्यो याज्ञिकां बरोबर आमी केक काततल्यो हांगासर. तशेंच आयज नातिविदाद 505 वर्सां समृमता जिविताची. आनीक पिटर आनीक लुइजा तांचे लग्नाचो दीस. आनी कोणूय बर्थडे वो लग्नाचो दीस समृमता आमी फुडें येवचें. हांगासर आमी काततले. फुडें तुमी आतां म्हणटली फादर हांगासर भायर काततात पूण आयज सायबिणीचो दीस हांगा कातल्यार कांय जायना, सायब मागीर तुमकां भायर घालची ना, ही गोजेतली. तर हांगासर आमी काततले. आनीक मॅडल्स आमकां स्पॉन्सर केल्याय मार्कूस गोम्स आनी बेंतिना लेड ग्रेगोरियो एस्ट्रोसियो ताका हांव 3 वाजता. आनी कोणाचें नांव काडूंक विसरलां आमचो सांगिस्तांव बॉबी तशेंच अनूप ताका आमी 3 वाजता. आनी दुसऱ्यांनी आदार केला कसलोय नांव काडूंक विसरलें जाल्यार आदींच फुडें 3 वाजता सायबिणीन तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. दोबाजीक आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागयात आनी दर एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब जावन दी. आमेन. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली.
तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूंक. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रचणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूंक. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोंक आनी आमचे आंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूंक. आनी सो परबेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. आमी उबीच रावया. ह्या बेतनाचेर आनी मेदलेंचेर सायबिणीचो देवाचो आशिर्वाद मागता. मोगळा जेजू, तुजे आवय दिसती पळोवन हे बेतीन बागीन डॉमनिकाक आनी मेदाल मिलाग्रेची मेदाल कॅथरीन लाबोरी हिका दिली. भोव करून आमकां वायटांतली निवारूंक हे बेतीन जेन्ना आमची भुरगीं घालतली तेन्ना ताका राख सांबाळ आनी बेतीन घातलेलोच न्हय पूण दिसपट्टीन तेस करून सायबिणीची मोजत मागूंक आनी सायबिणीच्या आस्त्याकाल ती जिवंक ताका कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सुरबिस्पूर तुमचे सवे आसूं. सुपदा देव बाप आनी पुत्र पवित्र आत्मो ह्या बेतनाचेर आमी मेदलेंचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आतां आमी भायर बेतल्यो गायन करून उपरांत केक काततल्यो मागीर. Good evening everyone. Requesting everyone to kindly be seated. मातशी बसूया आनी सगळीं भुरगीं जी सायबीन माय नेसल्यान
ती मातशी फुडें योत. We will now cut the cake for Mama Mary. Thank you, children. Thank you, fathers. We will now be announcing the prizes for the quiz which were happening every day after the novenas. Requesting Father Derek to kindly give away the prizes.